बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या भडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरने गर्भेस्त झाली. नमान मरिये कृपेन भरले सुमद्र सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. आबले सुम्याची साखर नमान मरिये कृपेन भरले सुमद्र सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. आणि देवाचं पूत मनीस झालो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर. माग्या येसू ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणता त्याच्या कष्टाने तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने आमच्या सोम्यावर महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र देवा गेल्या भडव्या मुझे मका राख अमाल आणि सलई आमेन. ससना सोविष्य उदितांका येसुम्या आणि निरंतर समाधाने विषय घेऊ देत आमेन. श्रेष्ठ भडव्या असा मिंगेली आमच्या सुसंतमका संभाळ देवसराच्या खोट्यापणाच्या आणि पासांच्या आडयवंका धारदी स्वामी देवतांका फरमावदी म्हणून परतून मागता आणि तू या सर्गावेल्या फौजींच्या कुवारा आत्मेव बाळक संसारा विस्तारला सैताना आणि त्याच्या हरा खोटा आत्म्या देवाच्या पदवी यमकडा लुटून घाल आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येऊ तुझी कुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारांचा नमान मरिये कृपेन भरले सुमित सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमद्र सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र या सकाळीच्या वेळा या आईतराच्या दिसा त्या सम्याक आम्ही अर्घा देऊ. आमचे माईक अनम्यूट करूया आणि त्या सम्याक आम्ही थोडो वेळ अर्घा देऊया. हालेलुया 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 माईक अनम्यूट कर स्तुती करूया. जे कोणी युट्यूब वरचे जॉईन जाऊन याकडे स्तुती करत सोम्याचे दैविक सकतमच्या वळण ते घट्ट तळ्या स्तुती करूया. घट्ट तळ्या स्तुती करूया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया रिया रिया Hallelujah, रिया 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 hallelujah, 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 घट्ट hallelujah, hallelujah, की hallelujah, घट्ट त्याला hallelujah, स्तुती करूया. hallelujah, hallelujah, सौम्यात hallelujah, आम्ही स्तुती hallelujah, करू. आमचे hallelujah, ताळे hallelujah, उणे जाऊन hallelujah, जो, hallelujah. आमचे Jesus, ताळे Jesus, आळसकट Jesus, जाऊन Jesus, जो, Jesus, Jesus, सौम्यात Jesus, आमचे Jesus, Jesus, Jesus. स्तुती उभारूक आम्ही घट्ट त्याला स्तुती करूंक जाय. Jesus, Jesus, हालेलुया Jesus, हालेलुया Jesus, हालेलुया. Jesus, जे Jesus, किते Jesus, आम्ही ताका Jesus, दिता Jesus, Jesus, ताणे Jesus, आमका Jesus, दिले जाऊन Jesus. आसा. जो Hallelujah, ताळो hallelujah, ताणे hallelujah, आमका दिला hallelujah. त्या ताळ्यांतल्यान ताका Hallelujah, अर्घ hallelujah, दिवंक hallelujah, जाय. hallelujah, जी hallelujah, ताणे आमका hallelujah, दिला त्या hallelujah, hallelujah, जिबेंतल्यान ताका hallelujah, अर्घ hallelujah, जाव. जी hallelujah, जे hallelujah. कूड ताणे आमका Argam, दिल्या त्या ताका स्तुती जाव, ताका महिमा जाव, ताका आराधना जाव. हालेलुया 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 हालेलुया. एक बाऊल कठीण पडा पडसला जेचो त्या व्यक्ती कापड नसा. हालेलुया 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 रिया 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 हालेलुया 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 साठ 18 विश्वासी हांव तुझ्या विश्वासी मगाचेर पात्यता सर्वेश्वरा म्हजे काळीज तुझ्या तारणात संतोष जाले. हालेलुया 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 हालेलुया. वही समयान जेसो आज या आयतराच्या दिवसा तुझ्या विश्वासी मगाचेर हर एका दिवसा नवे जावन त्या विश्वासी मगाचेर तना तुवें वळोवनच्या हर एका दिसा सगळ्यांचेर पावसा परी वसी मगाचेर आम्ही पात येता पात येता आम्ही पात येता समयान जेसो जेजू तुझे 18-20 तुवें आमचे मध्ये आसा म्हणून सांगलंय. दोघं तेगर सगळ्यात मेळ्ळें वेळार विश्वास आम्ही विश्वास या घडी आमच्या मध्ये तू असाय. दैविक उपस्थिती आमच्या मध्ये असा. तू बळवंतरान आमच्या मध्ये असाय. तू बळवंतरान आज तुझ्या भुरग्या कापडते करताय. हालेलुया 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 रिया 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 श्रीराला बरा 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमचे काळी ते संतोष झाले. आमच्या जीवितात हाडण्याच्या त्या थाराने आमचे काळी संतोषता. तुम्ही आमच्या जीवितात हाडण्याच्या त्या मगाचेर आमच्या सडवडेचेर आमचे काळी संतोषता. तुझ्या सडवडेचेर आमचे काळी संतोषता. आमच्या जीविताच्या सडवडेचेर आमचे काळी संतोषता. हालेलुया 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 हालेलुया. जे कितें आम्ही मागण्यान मागला, जे कितें मागला, जे कितें विश्वासाने मागला, ते सगळे तू आमकां दिता म्हणून सांगलाय. आम्ही तुका अर्घ दिता, आम्ही तुका अर्घ दिता. या लेगीत कितली जाणां या घडी मागून असतात. हे मागणे कोण या घडी ऐकून असतात. या युट्यूबाचेर हे मागणे कोण ऐकून असतात. या घडी तुझी दैवी कृपा आम्ही अनुभव करतो. आम्ही मागले तुवें आमकां दिलाय. आम्ही विश्वास दाव, आम्ही विश्वास दाव दिलाय की तुवें आमकां दिलाय. जे कामाची गरज आसा तुवें दिलाय. त्या केसींतल्यान सुटका तुवें दिलाय. गाडयेची समस्या तुवें सॉल्व करून दिलाय. हालेलुया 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 रिया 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 रुदी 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 हालेलुया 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 जेसू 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 हालेलुया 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 रिया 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 रुदी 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 शिराला bara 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 हालेलुया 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 जेसू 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 तुका जेसू आराधन पदवी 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 तुका जेसू पदवी तुका जेसू पदवी तुका जेसू पदवी तुका जेसू शिराला bara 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 हालेलुया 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 पदवी तुका पदवी तुका पदवी तुका पदवी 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 रिया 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 Argant, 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 kacis, argant, kacis, argant, kacis, stotit, kacis, महिमा, argant, kacis. एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आम्ही दाबिया. दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दाबूया. कोणाक पाठीच्या एका साइडीन धरून दवरले परिस्थिती जेसू तुका स्पर्श करना आसा. कोणाक हृदयान दुख आसा तुका
भेन दिसता खावचे न्ही. जेजू तुका स्पर्श करता. जेजू. जेजू. Mark chapter 11, 24, 25. मार्कस वंजेल 11वा अध्याय 26 आणि 25 ओळ. 26 आणि 25 ओळ. शिरला बरोबर. प्रॉस्टेटाचे कोणाक समस्या असेल जेजू त्या व्यक्तीक स्पर्श करता. शिरला बरोबर. देखून हांव तुमकां सांगता की ते सगळं मागण्यान तुम्ही मागतात ते तुमकां मेळ्ळां म्हणून म्हणा आनी ते तुमकां मेळटलेच. जे कितें मागण्यान तुम्ही मागतात ते तुमकां मेळ्ळांच म्हणून म्हणा आणि ते तुमकां मेळटलेच. जे कितें आमी त्या सोम्या मुखार मागता ते आमकां मेळटा म्हणून आमी पातयेवंक जाय. आमचो भावार्थ त्या खुर्सार आमचे खातीर जीव दिल्ल्या त्या जेजूचेर आसूंक जाय. हर एका दिसा पवित्र साक्रामेंतांत आमकां भेटच्या त्या जेजूचेर आसूंक जाय. त्या ताच्या दैवीक उतराचेर आसूंक जाय. आमी हर एका दिसा त्या जेजूच्या मोगान अशें वाडोंक जाय की आमी विश्वासूंक जाय. म्हजो जेजू म्हज्या बोगलेक आसा. हांव मागता ते सोमी दिता. हांव मागले जेजू आयकता. आमी ब्रदर सिस्टर पाद्रेपा अरे आमच्या ओके पाद्रेपा सांगता पाद्रेपा फाटल्यान या पाद्रेपा लागीं सांगया मागया ते अभिषिक्त देवान अभिषेक केला तांकां ते अभिषिक्त. पूण आमचे मागणे त्या जेजून सांगले आमी मागले आयकता म्हणून ताणें सांगला न्ही. मॅथ्यू 7:7 मागा तुम्ही घेतल्यात. मागा मागून पळया. जॉन 14:14 तुम्ही म्हज्या नांवान कितेंय मागा हांव ते तुमच्या खातीर करतलो. म्हज्या नांवान कितेंय मागा. मॅथ्यू 18:19 तुमचे मदले 2 जण एक मनाचेर जावन कितेंय मागा हांव ते तुमकां करतलो. दुबाव नाका. आमी मागले जाता गी नागी. आमी पातकी आमचे देव ऐकना. तो घेवन ताणे मागले देव ऐकता ना मुगाचे ना. देव कोणाचोय पक्षपात करिना. देव डिफरेंशिएट करिना. आमचो देव जस्ट देव. आमी भावाडटान दुबाव नासतना मागू कसा. जुबाव नासतना. जाकोबाचे पत्र 1 अध्याय 6 ओळ देवाचे उतर म्हणटा पूण कसलोच दुबाव करिनासता भावाडटान तो मागो. कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान हालता धलता तसल्या दर्याच्या लारा बरी मेळटा की नांगी आमकां गोत्तना. देवाचे उतर म्हणटा जेम्स 1:8 जाकोबाचे पत्र 1 अध्याय 8 ओळ तसल्या दोड्या मनाच्या आणि चंचल सालेच्या मनशान सोम्यातावन आपणाक काय मेळत म्हूण चिंचे नाका. आमी हर एका दिसा सकाळी उठून मागणे करताना आमी विश्वासूंक जाय. हांवें मागले म्हजो सोमी दिता. हांवें मागले म्हजो सोमी ऐकता. त्या देखून देवाचे उतर म्हणटा Psalm 5:3
5:2 आणि 3 देवाचे उत्तर म्हणता, मुझे बोबे सुताळो ऐकून घे, मुझा राया आणि मुझा देवा, तुझे लगी हांव प्रार्थना करता सर्वेस्परा. तुझे लगी हांव प्रार्थना करता, तुझे लगी हांव प्रार्थना करता. सकाळच्या वेळार तू मुजो ताळो ऐकताय. सकाळच्या वेळार तू मुजो ताळो ऐकताय. सकाळच्या वेळार मुजी विनंती तुझे मुखार दवरता आणि तुझेर मुजी नजर लावन रावता. हर एका दिसा आम्ही या विश्वासान मागूंक जाय. हर एका दिसा कशें दाविदान सांगले, हांव हर एका सकाळी म्हज्यो गरजो तुका उसारता, तुका उबारता आणि तू दिता म्हणशेर हांव राखून रावता, तुजेरच नदर घालून रावता. कित्याक हांव विश्वासता तुवें म्हजे मागणे आयकलें. कित्याक तुजें उतर म्हणटा साम 91:15, तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आमी केदळा ताका उलो मारता. जेरेमिया 33:3 म्हाका उलो मार म्हणटा देवाचे उतर. आमी उलो मारतना तो जाप दिता. कित्याक देवाचे उतर म्हणटा साम 139:4 म्हजे जिबेर अजून एक उतर ना तरी तू सर्वेस्परा ते सारखे जाणा. तो जाणा आमी कितें विचारचे आसा ते जाणा, पूण आमी ताचे लागीं मागूंक आसा. आज मोगाचेनो आमी भावार्थान आनीक घट जावया, मागण्यांत आनीक घट जावया. थोडी चिंतात म्हाका मागणें करूंक जायना, आळसाय जाता, म्हाका मागण्यांत कितेंच अनुभव जायना, तशें जाल्यार म्हाका बोर जाता. त्या मागणें बंद करता. ना, मागूंक सुरू करया. कोण काण घेवन मागूंक सुरू करया. देवाचें उतर काण घेवन मागूंक सुरू करया. सवकास आमकां कळना तरी आमी मागले देव दिता. आमकां आमी मागतना देव आमच्या सांगाता रावता. कोणी ताच्या हजरपणान मागले तू दिना म्हणना. म्हाका उडस आसा, सुमार 2011 इसवेन म्हाका एका चेड्यान फोन केल्लो. अनुभवती चेडो तो. ताका केदला म्हणजे लागीं आयलो, हांव ताका शिकयलें कशें सक्रामेंता मुखार बसचें, कशें ताका कितेंच मागणें करूंक वचनातलें. कोण काण घेवन तेच करूंक शिकयलें ताका. तो बसून काम करतलो, सगळो दीस काम करतलो, थंय हांगा काम करतलो. पुरसत आसल्यार सक्रामेंता मुखार येवन बसून मागणें करतलो, तेच करतलो. 2009 10 त्या वेळार तो मागण्यांत घट जालो चेडो. 2011 हांव बँगलोर आसलो. त्या टायमार बॉम्बेंत ताणें कॉल केलें म्हाका, एनसी भाई प्रार्थना करके मुझे काम मिला. काम म्हाका मागणें कर, म्हाका एक काम मेळ्ळें. मागण्याद्वारे काम मेळ्ळें. मागल्याद्वारे म्हजो देव म्हजे मागणे आयकता. म्हजो देव म्हजे मागणे आयकता. त्या देखून आमच्यो गरजो त्या देवाच्या हजरपणान, त्या सम्याच्या हजरपणान विश्वासान हर एका दिसा आमची मागणी ताच्या मुखार विश्वासात दवरया. कित्याक तो आमचे मागणे आयकता. हरकान जेजू, अग्राप जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू, धन जेजू. हालेलुया. आमच्या लागीं हर एकल्या लागीं उलयता. आमचो हर एकल्याचो मुख करता. जेजू कोणाय की ताचे लागीं आयिल्ल्यांक पयस धांवडायना म्हणटा. म्हजे लागीं आयिल्ल्यांक कोणाक हांव पयस करिना म्हणटा जेजू. हर एकल्याक मोगान पळयता. आमी कष्टांचे ताका पसंद ना. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. आज हो मगाळ बाप्पा
या दिसा तुझ्या हातान भेटून दिता या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक विंगड विंगड गरजो घेऊन आयल्या. आज आम्ही विश्वास दाव या सकाळी पुढे साम 5:3 सकाळींच्या वेळा हांवें केल्ले मागणे तुझ्या मुखार पावला, तुझ्या मुखार पावला, तुझ्या मुखार पावला. आणि तुझे उतर सांगता भावार्थान केल्ले मागणे खूप अंतोपता, खूप अंतोपता. आम्ही भावार्थान आज मागता. आज जे कितें काळजांत आशा, कितें गरजो, आमची खंत बेजाराय कोणा लागीं उसारची बापा, कोणा लागीं म्हणून सांगचे. तू जावन आसाय. आम्ही मागले दिवसो तू जावन आसाय. आम्ही मागले, आम्ही उलयल्ले ऐकूनसो आमचे दुःख, आमची बेजाराई, आमची खंत तुझे मुखार आम्ही दवरतना ऐकूनसो तो देव तू जावन आसाय. भोव मगळा बापा आज मागता बापा तुझ्या कृपेन, तुझ्या काकुळतीन आमकां भर, तुझ्या काकुळतीन आमकां भर. आजच्या दिसा तुझी आशीर्वादा आम्ही अनुभव करीशे. तुझी कृपा आज आमचेर फांकय, आमचेर फांकय. जेजूच्या पवित्र आणि बळवंत नावान मागता बापा. आमेन, आमेन, आमेन. सगळे सांगाता म्हणून हे उत्तर 3 पटी घट्ट तऱ्हेन करूया. जेनेसिस 28:4 making it to you the blessing of Abraham. अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो देश आणि अशें तू वस्ती करूया जाय तो अब्राहमाक बसयलो देश जे अधीन जाव. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो दिव आणि अशें तू वस्ती करूना जाय तो अब्राहमाक बसयलो देश अधीन जाव. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद दिव अशें तू वस्ती करूना जाय तो अब्राहमाक बसयलो देश जे अधीन जाव. नमान कृपेन भरले. स्वामी तुझे सुमय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू मरिये देवाची नाती करतले आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भोव मोगाळ बाप्पा या कणान तुझ्या हातान आमच्या भुरग्यांक समर्पिता, आमच्या युवा जनांक समर्पिता बाप्पा. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवा जनांक बाप्पा तांकां आमच्या जिवितांत एक देणे कशें तुवें दिलाय. देणे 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 तुवें दिलाय बाप्पा. हे देणे तुवें दिल्ले. तू आशीर्वादीत कर, तू आशीर्वादीत कर बाप्पा. या भुरग्यांचो फुडार तुवें खंडीत जावन निश्चय केलाय. या भुरग्यांक तुवें खंडीत जावन फुडापरीत केलाय. आमी विश्वासता आज जे कितें आमी मागला मॅथ्यू मार्क 11:24 आमी मागल्ले विश्वासान मागल्ले मेळ्ळांच म्हूण फातीर तुजे उदर सांगता. आज मेळ्ळांच म्हूण फातीर येता. आमच्या भुरग्यांची एग्जाम बऱ्या तरेन जाल्या, तांच्या बरे रिझल्ट आयला. आज फातीर येता आमी विश्वास आदी फुडेंच तुका आमी अर्घ दिता तांच्या बऱ्या रिझल्टा पासून. आज आमच्या भुरग्यांक हर एका पिढे जावन सुरखा लाभल्या पासून तुका अर्घ दिता. आज तुका अर्घ दिता आमच्या भुरग्यांक बरें काम फावो केल्ल्या पासून, तांकां उदरगतेक पावल्ल्या पासून, बरी सैरीक मेळिल्ल्या पासून आज अर्घ दिता बाबा. अर्घ दिता कित्याक तू दिताय. तुझ्या भुरग्यांक कितेंच उणें करनाय. साम 34:10 तुजो मोग करतल्या हर एकल्यांक तुझ्या राजान बरे खंयच्याच वस्तूची अभाव जायना. तुझे उतर सांगता, तुझे उतर सांगता तर तुझ्या भुरग्यांक कितेंच कसलेच अभाव जायना हा विश्वास आमी अर्घ दिता. आणि सगळ्या संवसाराच्या भुरग्यांक युवा जनांक आज कितले युवा जना भुरगीं मागण्यातान पयस वता आसात, देवातान पयस वता आसात, मिसा कोसनांत, इगर्जे कोसनांत, कितें ना वायटा पेटेल सापडल्यात. सगळ्यांक तुझ्या आतां समर्पण दिवन आज कितले ना कन्फ्युजन आसात. कसले तांणी खंयचे सब्जेक्ट खंयच्या स्कुलाक वचचे, कॉलेजीक वचचे, कसलो बेस तांणी विसरून काडचे कळटेत ना. कन्फ्युजन आसात ते हर एकल्याक तुझ्या हजारपणान समर्पिता आणि तुझी आशीर्वादांचेर मागून घेता. आमेन,
आमीन आमीन आमीन. आमीन. हबाकुक 3:19 हबाकुक सर्वेस पर 3:19 मुझे देव सर्वेस मुझे पर बोल तो मुझे पाय मेरवाच्या पायासारखे मेरवाच्या सुटलो सायर मुझे पावलांदवरून क्लैतलो 19 सर्वेस पर मुझे देव मुझे बोल मुझे पाय मेरवाच्या पाय पायासारखे मेरवाच्या पायासारखे सुटसुटीत तू सायर मुझे पावलांदवरून क्लैतलो हबाकुक 3:19 सर्वेस 3:19 मुझे देव सर्वेस मुझे पर बोल मुझे देव मुझे पाय मेरवाच्या पायासारखे मेरवाच्या सुटसुटीत पायासारखे करतलो नि उन सायर मुझे सायर मुझे पावलांदवरून पावलांदवरून पण एक कृपेन भरले समित तुझे सुव्याचा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू अच्छे में प्रिया गाती बाप्पा आज हरिय कापडे सांग तुझ्या हातात समर्पित बाप्पा हरिय कापडे सांग बाप्पा कॅन्सर टीबी ब्लड प्रेशर एड्स डायबिटीस विंगड पिडन कस्टमर्सच्या आयसीयूच्या व्हेंटिलेटर्सच्या हरियक तुझ्या ब्रिया समर्पित वर्ष वखत घेऊन असत कितल्या जणांक वखत काम करते ना तांकां तुझ्या समर्पित बाप्पा तांकां हात लावून मागता कोणाक काना लागी मुकल्या सायडीन कोणाक दूख असा स्लाइटली दूख असा जेसू तुका स्पर्श करनसा बाप्पा विशेष तरान आज यालीन कितली जण पिडेस्त असतात युट्रसान समस्या असतात किडनीचे प्रॉब्लेम असा बाप्पा तुझ्या समर्पिता कितले जण कन्सीव जावचे पासून मागून असतात तसं गर्भ फळापर्यंत कर आशीर्वादित कर फळापर्यंत जाऊ दे हर कळकळाचा पैसा जाऊ दे कितल्यांना प्रेग्नन्सी कॉम्प्लिकेशन्स असतात भेटून देतात त्यांच्या गर्भात असलेले भुरगे त्यांचं गर्भ जेजूच्या आमलेक रक्ताने नितळ जाऊ दे कोणाक फुल रेस्ट करायचे म्हणून सांगला कॉम्प्लिकेशन्स सांगून सांगला शुगर सांगून सांगला प्लेसेंटा प्रिविया हर एक तुझ्या हातान भेटून देतात एक नॉर्मल डिलिव्हरी जावचे पासून मागता बाबा तू कासा जाले कितेच ना तू कासा जाले कितेच ना जेरेमिया 1:5 आवेच्या गर्भात असतानाच त्या भुरग्यांक तुवें आपयलाय अभिषेक केलाय तांकां तर त्या भुरग्यांच्या जिवितांत कितेंच वाईट घडना आम्ही विश्वास दाव आशीर्वादित जाल्ले भुरगे ही आशीर्वादित जाल्ले भुरगे आम्ही विश्वास दाव बापा मागता सगळ्या पिडेस्तांक ह्या काळान भेटोन दिवन तांची काकूट करून मागता आमेन आमेन विजडम 16:12 कित्याक कसलो आलो पालो वा लेपले बरे करूंक शकना तर सगळे बरे करतात त्या तुझ्या शब्दान सर्वेस बरी केली कित्याक कसलो आलो पालो वा लेपले बरी करूंक शकना मगर सगळे बरे करतात तुझ्या शब्दान सर्वेस तांकां बरी केली विजडम 16:12 कित्याक कसलो आलो पालो वा लेपले बरी करूंक शकना मगर सगळे बरे करतात तुझ्या तांकां बरी केली नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सुव्याचा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू समर्पिता हर एक कोर्टाचे केस जागाचे समस्या विजाचे समस्या एम्प्लॉयरचे समस्या कोणे फसयला पैसे दिवनात विंगड लिगल इश्यूज जाग्याचे इश्यूज जाग्याचे डॉक्युमेंट्सचे इश्यूज कन्स्ट्रक्शनाचे काम अर्ध्यार रावला सगळे तुझ्या समर्पिता हर एक जाग्याचे डिस्प्यूट तुझ्या समर्पिता देवा हात लाय तुझी काकूळ त्याचेर देवय कितल्याचे डॉक्युमेंट्स समस्या जाल्यात कोणे फॉर्जरी केल्यात कोणे खंयचे डॉक्युमेंटाक अप्लाय केले रिप्लाय येवना बापा ते हर एक समर्पिता सगळे डॉक्युमेंट अप्रूव्ह जावचे पासून विशेष मागता जेजूच्या नावान मागता बापा विशेष तरान हेनरी म्हणल्या बाबाचे सगळे लिगल इश्यूज सॉर्ट जावचे पासून क्लियर जावचे पासून ताचे विजा ट्रान्सफर जावचे पासून नवीन म्हणल्या बाबाचे विजा बेगीनच्या बेगी येवचे पासून मागता बापा एका वेळेचे जे कितें रिएंट जे कितें हाकामा जे कितें विजा मारूक आसा करेक्ट बरो एक एम्प्लॉयर मेळचे पासून मागून आसा समर्पिता एका भावाची येवच्या महिन्यांत हियरिंग आसा तातूंत बरे रिझल्ट येवचे पासून आनी तशेंच ताका देव काकूळ ताच्या जिवितांत सोम्याची अनुभव जावचे पासून हर एक डिप्रेशनांत ताका सुटका मेळचे पासून बापा समर्पिता एक भुरगो जैलात आसा ताका ह्या जैलात सुटका मेळचे पासून आवय बापूय मागोन आसात रडोन आसात आज आमी तांचे बराबर मागता तांची काकूळ कर जेजूच्या नावान सगळे लिगल इश्यूज कितल्याना आस्पत्रे कितल्याना गव्हर्नमेंट दफ्तरांक वेतात
तांचे काम जातात ना बापा मागता कोणाचे खंयचे सर्टिफिकेट येवंक आसा आज पल्या म्हणते असत एका भयणीचे आणि ताचे सांगता कितले काम करतात तांचे व्हेरिफिकेशन एज्युकेशन व्हेरिफिकेशन जावंक बाकी आसा ते राखून आसा बापा तुका आसा जाल्यार कितेंच ना तुजो वेळ सारको आज त्या बळीच्या जिवितान आणि त्या सगळ्या कॉलेग्सच्या जिवितान कर दाखय आशीर्वादित कर तांकां बापा आशीर्वादित कर तांच्या जिवितान कितेंच वायट घडलें नाशें तांच्या कामाचेर आशीर्वाद घाल तांच्या त्या मॅनेजमेंटाचेर आशीर्वाद घाल बापा हरका तुका महिमा तुका स्तुती तुका तू करताय आमी विश्वास आसा आमेन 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 Amen. लूक Amen. 10:19 Luke 10:19. ಒಳ್ಳೆ ಆ ಸರಪ್ दुश्मनाचे सगळे बळस पायांतळा मस्तून हांवें तुमकां पदवी दिला कितेंच तुमकां बाधक तुमकां बाधक करचें ना. 10:19 सरप दुश्मनाचे सगळे बळस सगळे बळस हांवें पायांतळा तुमकां मस्तून पदवी दिला तुमकां दिल्या. बाधक करचें ना तुमकां बाधक 10:19 करचें ना. सरप 10:19 दुश्मनाचे सगळे बळस पायांतळा दुश्मनाचे मस्तून सगळे हांवें तुमकां बळस पदवी दिला बरी कृपेन भरले समे तुझे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू मरिये देवाची महिमा प्रियांका नाटिकारत आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. या क्रेशकणान जाता जाल्यार सगळ्या आमी दिंबी अर्पणया दोनी हात आमचे वयर बऱ्या दोळे आमचे तांपया भेटन दिव्या आमचे कुटुंब असले हर एक कोणे पण असकत काय आमच्या कुटुंबात कोणी असकत असं सांग पुरो पियेता या विंगड वाईट सवय तसा भेटन दिव्या आज कोणाक तुझ्या लाईफ पार्टनरचे डाऊट असा जेजूच्या हातान समर्पण दे मार्क 4:22 काळोखात असा ते उजवाडाक येनासा रावचे ना आज माग तुझ्या लाईफ पार्टनर ताका पवित्र ज्ञान भर म्हणून माग आज तो लाईफ पार्टनर अस्कत असा आयजाया 11:2 आज तो पवित्रत्म तुझ्या लाईफ पार्टनराक कितें सारखें डिसिशन घेयचंय दाखोवन दितलो आज तुझे काळीज दुखान भरला जावंक पुरो तसो मी सगळें बदलूंक शकता तुझ्या सख्रामेंताच्या काजराच्या सख्रामेंताचे ताजे आशीर्वादान खंडीत जावन वयता विश्वासान माग कोणाक हाताच्या गांठी कडेन भितरल्या सायडीन दूख आसा नर्व कंप्रेस जाल्ल्या परी जाल्यार जेजू तुका कापडता ह्या क्रेशकणान भेटून दिव्या सगळे आमचे कडचो भोव मोगाळ्या पप्पा विशेष सरान भेटून दिता आमचे सगळे पवित्र सभा आमचे बोबगे पापसेबा सगळ्या बिस्पान काडिनला या सगळे भाव धरबणी सगळ्या लायिकांक मिशनरी पप्पा तुझ्या आशीर्वादाने बघ ही पवित्र सभा पवित्र ज्ञान बघ आणि थोडेच दीस आणि 3 दिसांनी करेजमाक पाय दवरता कृपेचो काळ तुझी कृपा काकुळत अनुभव करचो ह्यो काळ या पवित्र काळाक आमी पाय दवरता आसतना मागता बापा ही तुजी काकुळत आमी या लग्नातल्या हर एकल्यानी अनुभव करूंक जाय तुजो मोग हर एकल्यानी अनुभव करूंक जाय तुजो पूत जेजू बापा या संवसाराक
तुझो मोग दाखोवंक आयिल्लो, तुझो मोग दाखोवंक आयिल्लो, तूं कितलो आमचो मोग करताय म्हूण दाखोवंक आयिल्लो. तो मोग अनुभव करून करपाक लागले. आज विशेष हे सगळे मागण्या समोर भेटून दिता. या मागण्या समोर सगळ्या सणांचे तुझा आशीर्वाद घाल. पवित्रात्म्यान भर दिसान दीस तुझे सुवार्ता परवंता परगट करून कृपा लाभे. चढीन चढ लोकांचो स्पर्श कर बाप्पा. तुझ्या पुत्रा जेजूच्या नावान यायला हर एकला तो स्पर्श कर. हर एक त्यांच्या जीवितात असले उणे पण पैसा दे. कामाचे प्रॉब्लेम, विसाचे प्रॉब्लेम, फायनान्शियल प्रॉब्लेम सुट्टा मेळचे बसत बाप्पा सगळे कर्ज तुझ्या हातान भेटून दिता. कोणा स्पेन रवेचे आसा, कोणा बर्थडे एनिव्हर्सरी सेलिब्रेट करता आसा बाप्पा तांकां तुझ्या हातान समर्पिता बाप्पा. बाप्पा तुझ्या आशीर्वादाने ताका बोल. आज कोण पहिले पटी या मागणे जॉईन झाला तेव्हा त्यांचे तुझा आशीर्वाद घाल. जेजूच्या पवित्राने बळवून नावान मागता. आमेन आमेन आमेन. सांगा म्हणूया मॅथ्यू 19:26 तांचेर आपली दिश्ट लावणारो त्या साध्य होई संती साध्य. 19:26 तू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो साध्य होई सर्व संती साध्य. मॅथ्यू 19:26 तू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो त्या साध्य होई संती साध्य. मॅथ्यू 19:26 तू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो साध्य होई सर्व सत्य साध्य. मॅथ्यू 19:26 तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो शांती साध्य होई देवाक सर्व संती साध्य. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सुवास स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. शियाला बरादी बर शियाला बरा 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 हालेलुया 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 हालेलुया. काने योला विल्सन मार्टिस हालेलुया हालेलुया माइकल हालेलुया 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 टिनो जूलिया डिसूसा चरिता क्वार्टस रीटा मिनेजेस लॉरेंसिया फर्नांडिस अंजलि फर्नांडिस हालेलुया हालेलुया अनीता रॉड्रिगस हालेलुया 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 हेनरी मार्गरेट लिस्टर मिल्बर्न हेल्डा जॉयस माइकल लीना मेलविन शरल सोनल टेरेसा सिल्विया सांसिया एरन ऑस्टिन ग्रेट डिसूसा हालेलुया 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 अरुण वाज डेरिल डोमिनिक जेसिंता एंडी जेन अनोरा बेनेडिक्टा जेनिसा जिशल सिंड्रेला जेम्स जूलियट स्टेफानी जेसन स्टीफन कोरी ज्योति क्लारिसा जॉयस्टन किशोर वीडा कैटलिन नैन्सी ललित अनीता एशलिन मारिया फेराओ नैन्सी लोबो निशा लेनोन लेनवेल लॉरेंस फ्लोरिन प्रदीप प्रतिष्ठा प्रिया अनिल अग्नेलो रैना जियाना जानिक विजय रीना अरुण तेरेसा काश्मीर स्मिता स्वर्ण अनूप आयरन वीटा सविता अनिल ग्लोरिया हर एक तुझ्या भुरग्यांच्या आईचे तुझ्या आशीर्वाद विस्तार आशीर्वाद कर. आज आम्ही मागताना गुण बरोबर स्वभावात आज हर एकाच्या जीवितात घाल तसेच जेजूच्या पवित्र आणि बळवंत नावात मागताना आमेन आमेन आमेन. सांगा त्यामुळे म्हणूया उडास तुवर ये मोदयाळी गौरलो तुझे मध्यस्थी सदलो कोणी कुमोक वेळा सांगेल्लो मुकेनी सायकोक ना जिने धैर खान घेऊन तुझ्याकडे येतात अंपारीचे अंपारी तुझे माई तुझ्याकडे येतात आणि खंतीस तुझे मुखार रावता सल्ल्या देवताचे माई तुझी मागणी तिरस्कार करी नका कोण तुझ्या काकूवरती तुझी मागणी ऐक आणि हा मागते माकादी आमेन आमेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. बघा आज एक कोणतेच विशेष सरान आज कितले जण या मागण्यात जम बसले त्यांच्या हर एकच्या गरजा बसत एक कोणत तेच आम्ही भेटून देऊया. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू.
Perché temi Temi devaci वाचन फेरण्याची करताना शेवटच्या वेळार आमेन. मोरियामची भूमगळमय तुम्ही सर संता भक्तांना आंज पडून सेंट मायकल सेंट राफायल सेंट गब्रियल आमच्यापासून विनंती करा नमान मरी एक कुरफेन भरले सुमे तुझे सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Bagian Maria devaci आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या आमेन. बापाचे पुताचे आणि बापाचे पुताचे पवित्रत्म्याचे आणि नावे पवित्रत्म्याचे आमेन. आमेन. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. विशेष तरान कोणाक तुम्ही तुमची टेस्टमनी देऊन बाकी असा तुमचे पिटिशन असतात तसेच तुम्ही याले कितले जण जॉईन झाला तुमची नावा आणि तुमची किती पिटिशन असतात स्पेशल इंटेन्शन असतात तर 9900332411 या नंबराचे तुम्ही दंडिया या जोमतेच्या हर एका गरजापासून मागा म्हजेपासून मागा त्या सोम्याच्या रासांत बळवंतरान पावरूंक सोमी म्हाका आणि की सोलर भरून दिवून मागा तसेच जे कोण युट्यूबाचेर तुम्ही जॉईन झाल्यात आमचे युट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा आणि हेरांक या मागण्याची लिंक शेअर करा. देव तुमका हर एक लायसो दीस आशीर्वादाने बेसावानी आणि कृपेन बरोवन दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. Praise the Lord. God bless you, brother. Thank you, brother. Praise.